नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं प्राप्ती गांवकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. 28 ते 30 मे मेरेन मांडवी, जुवारी, शापोरा, तेरेखोल ह्या न्हंयांनी उदका तपासणी चलतली. ह्या फाटभुंयेर नाविकांक खबरदारी घेवन सवकासायेन येरादारी करपाची कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स खात्याची कळवणी. गोंय घटक राज्य दिसाच्या सुवाळ्या निमतान उपराष्ट्रपती डॉ. सी.पी. राधाकृष्णन हे गोंयांक भेट दितले. पेट्रोलाचो दर ₹2.61 जाल्यार डिझेलाचो दर ₹2.71 वाडिल्ल्यान हेर राज्यां सयत गोंयांतूय पेट्रोल आनी डिझेल म्हारग जाला. 2027चे वेंचणुके आदीं गोंयांत एसटी समाजाक राजकीय आरक्षण दिवपाचें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचें आवाहन. दोनापावलाच्या राष्ट्रीय दर्या विज्ञान संस्थे वतीन न्हंयांच्या उदकाचो अभ्यास करपात येतलो. 28 मेयाक मांडवी न्हंयत नुस्तेमारी जेटी पणजी, 29 मेयाक तेरेखोल न्हंयत केरी हांगा आरोंदा पुला सकयल्या वटेनच्या वाठारांत, 30 मेयाक जुवारी न्हंयत बोरी पुलाच्या सकयल्या वाठारांत आनी शापोरा न्हंयत कोलवाळ धारगळ पुलाच्या वयल्या वटेनच्या वाठारांत न्हंयाच्या उदकाचो अभ्यास करपात येतलो. ते खातीर ह्या न्हंयांतल्यान येरादारी करपी सगळ्यो बार्जी, प्रवासी लॉन्ची, क्रूज, उदकाखेळ बोटी, पनेळ, फेरीबोटी, नुस्तेमारी बोटी आनी हेर यांत्रिकी आनी बिनयांत्रिकी नाविकांनी ह्या दिसांनी खबरदारी घेवन सवकासायेन येरादारी करची, तशेंच गस्त बोटी कडल्यान मेळपी सुचोवण्यांक पाळो दिवचो अशें कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स खात्यान कळीत केलां. गोंय घटक राज्य दिसाच्या सुवाळ्या निमतान उपराष्ट्रपती डॉ. सी.पी. राधाकृष्णन हे गोंयाक भेट दितले. कला अकादमीत जावपी घटक राज्य दिसाच्या सुवाळ्याक उपराष्ट्रपती मुखेल सोयरे म्हणून हाजीर आसतले. उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन 29 मेयाक गोंयांत पावतले. शेनवारा 30 मेयाक सकाळी 10 वरांचेर कला अकादमीत घटक राज्य दिसाची मुखेल कार्यावळ जातली. राज्यपाल पुसापती अशोक गजपतीराजू, मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत तशेंच हेर मानेस्त कार्यावळीक हाजीर आसतले. ही कार्यावळ जाले उपरांत दनपारां 12:30 वरांचेर उपराष्ट्रपती एनआयक भेट दितले. पेट्रोलाचो दर ₹2.61 जाल्यार डिझेलाचो दर ₹2.71 वाडिल्ल्यान हेर राज्यां सयत गोंयांतूय पेट्रोल आनी डिझेल म्हारग जाला. दरवाडी उपरांत राज्यांत पेट्रोल ₹103.91 जाल्यार डिझेल ₹95.80 लिटर जाला. स्पीड पेट्रोलाचो दर ₹113.52 आसा. पेट्रोल डिझेलाचेर दर वाडिल्ल्यान जीवनावश्यक वस्तूचे दर वाडपाची भिरांत आसा. सगळ्यांत पयलीं 15 मेयाक पेट्रोल आनी डिझेलाचो दर ₹3 वाडयलो. हे दरवाडी उपरांत गोंयांत पेट्रोलाचो दर ₹99.50 जाल्यार डिझेलाचो दर ₹91.25 जालो. हाच्या उपरांत 19 मेयाक पेट्रोल आनी डिझेलाचे दर 90 पैशांनी वाडयले. उपरांत 23 मेयाक पेट्रोलाचो दर 87 पैसे जाल्यार डिझेलाचो दर 91 पैशांनी वाडयलो. पेट्रोल डिझेलाचे दर वाडत आसतना आयज सोमारा पेट्रोलाचो दर ₹2.61 जाल्यार डिझेलाचो दर ₹2.71 वाडयला. सगळ्या दरवाडीची बेरीज केली जाल्यार पेट्रोल डिझेल ₹7.5 म्हारग जाला. दरवाड जावन लेगीत हेर राज्यां परस गोंयांत पेट्रोल आनी डिझेल सवाय आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आतां मुखावयल्यो खबरो. गोंय राज्य शिक्षण संशोधन आनी प्रशिक्षण मंडळान राज्यांतल्या सरकारी आनी अनुदानीत
माध्यमिक तशेंच उच्च माध्यमिक विद्यालयातल्या शिक्षकां खातीर सेंटर फॉर कल्चरल रिसोर्सीस अँड ट्रेनिंग केंद्रान आयोजीत केल्ल्या प्रशिक्षण कार्यावळी खातीर अर्ज मागयल्यात. या प्रशिक्षण कार्यावळीत वांटो घेवपाक इच्छूक आशिल्ल्या शिक्षकांची नांवां शाळा मुख्याध्यापकांनी सुचोवची अशें GSCRTन मागलां. या प्रशिक्षणा खातीर अर्जदार शिक्षकाची पिराय 52 वर्सां परस उणी आसची तशेंच ते नियमीत सेवेत आसपाक जाय. तशेंच तांकां इंग्लीश भाशेचें गिन्यान आसप गरजेचें आसा. ज्या शिक्षकांनी आदीं अशी CCRTची खंयचीय प्रशिक्षण कार्यावळ पुराय केल्या ते ह्या खातीर पात्र ठरचे नात. दरेक शाळेन फकत एकाच शिक्षकाची शिफारस करची. इच्छूक शिक्षकांनी आपले अर्ज GSCRT कार्यालयांत वचून जमा करचे वा gscrt.training@gmail.com ह्या ईमेल पत्त्याचेर धाडचे अशें GSCRTच्यो संचालिका मेघना शेटगांवकर हांणी मागलां. गोंयांतल्या ST समाजाच्यो मुखेल मागण्यो भाजप सरकार सत्तेर आसतनाच मान्य जाल्यात. आतां ह्या समाजाक राज्यांत राजकीय आरक्षण भाजप सरकारूच दितले अशें उतर मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी आयज दिलें. 2027 वर्सा जावपी विधानसभा वेंचणुके आदीं हें आरक्षण मेळटलें अशें तांणी सांगलें. गोंय राज्याचें आदिवासी कल्याण खातें आनी उटा ह्या संघटनेन आंबावली केपें हांगासर घडोवन हाडिल्ल्या प्रेरणा दीस कार्यावळींत ते उलयताले. ST समाजाच्यो हेर मागण्योय सरकार मान्य करतले अशें तांणी सांगलां. 25 मे 2011 ह्या दिसा जाल्ल्या आंदोलनांत मंगेश गांवकर आनी दिलीप वेळीप ह्या 2 तरणाट्यांक मरण आयिल्लें. त्या दिसाचो उगडास म्हणून दर वर्सा हो दीस प्रेरणा दीस म्हणून पाळतात. ह्या वेळार मुखेलमंत्र्याचे हस्तुकीं आदिवासी कल्याण खात्यान तयार केल्लो व्हिजन डॉक्युमेंट सयत धरती आबा सुविधा केंद्र, राना अधिकार एटलास, सुधारित अटल आवास योजना, आदिवासी पाककला पुस्तक आदींचें उक्तावण केलें. ह्या वेळार रान अधिकार कायद्या खाला लोकांक जमनीच्यो सनदी वांटल्यो. सरकारी खात्याक जी अर्थसंकल्पीय तजवीज केल्या तातली 10% रक्कम आदिवासी कामां खातीर वापरतले आनी सरकारी खात्यांत आदिवासी खातीर ज्यो राखीव सुवातो भरपाच्यो आसात त्यो रोखड्योच भरतले अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. ह्या वेळार धाकू मडकयकार, डॉ. मधू घोडकिरेकर, शशिकांत गांवकार आनी रोनाल्डो गोन्साल्वीस हांकां आदिवासी प्रज्ञावंत पुरस्कार भेटयले. पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांणी इंधन बचती खातीर जायते पर्याय उबे करपाचें आवाहन केलां. ताका प्रतिसाद दितना आपूण स्वता सुद्दां नवे नवे पर्याय सोदूंक जाय. आयज दरेका शाळेंत बालरथ सुविधा आसा. पालकांनी विद्यार्थ्यांक बालरथांतल्यान प्रवासाक प्राधान्य दिवचें. शिक्षकांनी स्वताच्या गाडये बदला बालरथानूच शाळेंत वचचें अशें आवाहन वीजमंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी केलां. कवळे हांगच्या श्री सरस्वती प्राथमीक विद्यालयाक माधवराव ढवळीकर ट्रस्टा वरवीं नवी स्कूल बस दिल्या. हे बसीच्या लोकार्पणा वेळार ते उलयताले. आकाशवाणी पणजी कॅज्युअल असायनीज न्यूज रिडर कम ट्रान्सलेटर ह्या वर्गवारींत तात्पुरत्या कराराचेर पात्र उमेदवारा कडल्यान अर्ज मागयता. उमेदवार पदवीधर, पिराय 21 ते 50 वर्सां, कोंकणी भाशेचें बरें गिन्यान, इंग्लीश कोंकणी आनी कोंकणी इंग्लीश अणकार करपाचें कसब आनी प्रसारणा खातीर योग्य आवाज आसपाक जाय. आपलो अर्ज हेड ऑफ RNU आकाशवाणी आल्तिनो पणजी हांगा सादर करचो. अर्ज करपाक निमणी तारीख 1 जून अशी आसा. हवामान. भारतीय हवामान खात्याच्या पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या निरीक्षणा प्रमाण आयज आनी फाल्यां अशे 2 दीस उत्तर आनी दक्षिण गोंय जिल्ह्यांनी एकसुरे सुवातींनी सांजवेळा वा रातच्या वेळार जोगला आनी गडगडा सयत तासाक 30 ते 40 किलोमीटर वेगाचें वादळी वारें मारपाची शिटकावणी दिल्या. तशेंच कांय सुवातींनी जोगला मारून पावस पडपाची शक्यताय आसा. परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. 28 ते 30 मे मेरेन मांडवी, जुवारी, शापोरा, तेरेखोल ह्या न्हंयांनी उदका तपासणी चलतली. ह्या फाटभुंयेर नाविकांक खबरदारी घेवन सवकासायेन येरादारी करपाची कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स खात्याची कळवणी. गोंय घटक राज्य दिसाच्या सुवाळ्या निमतान उपराष्ट्रपती डॉ. CP राधाकृष्णन हे गोंयाक भेट दितले. पेट्रोलाचो दर ₹2.61 जाल्यार डिझेलाचो दर ₹2.71 वाडिल्ल्यान हेर राज्यां सयत गोंयांतूय पेट्रोल आनी डिझेल म्हारग जाला. 2027चे वेंचणुके आदीं गोंयांत ST समाजाक राजकीय आरक्षण दिवपाचें मुखेलमंत्र्याचें आवाहन. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्या फुडले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.